बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. बोमगच्या इष्टनो तुमका सुमेस्तांक कर्मेलित याजकांचे नावे मोगसो प्रणाम. कर्मेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियळाक स्वागत. आज ऑगस्ट महिन्याची 11 तारीख, संध्याकाळाचो 19वा हप्तो, दीस सोमार. आज आमी आसिसीची सांक्लेरा एक अंकवार हिसो उडास आमी काडटा. तर आता आयसो वांजेल आमी वाचया, नियाळ करूंक मुखार सरया. मातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता, अध्याय 17, वळी 20:2 तावन 20:7 पर्यंत. शिस गलिलेयांत संगता मेळ्ळे तेन्ना जेजू तांचे लागीं म्हणालो, मनशा पुताक वेगीनच धरून लोकांच्या हातान दितले आनी ते ताका जिवेशी मारतले, पूण तिसऱ्या दिसा देव ताका जिवंत उठयतलो. इतले आयकून शिसांक भोव चड कंत जाली. जेजू आनी ताचे शिस कफेर्नावाक येवन पावतच देवळाची वंतीक वसुलेगार पेद्रू सरशी येवन म्हणाले, तुमचो मेस्त्री देवळाचो वर्सा कायदो दिनावे दिता म्हणे ताणे. आनी पेद्रू घरा भितर सरन तोंड उक्तें करचे पयलींच जेजू ताचे लागीं म्हणालो, सिमाओ, हाका तूं कितें म्हणटाय? संवसाराचे राय कोणा लागचें काप्पो वा सुंक वसूल करतात? आपले स्वंत पोरजे लागचो गी पोरगांवे लागचो? पोरगांवे लागचो जाप दिली पेद्रून. जेजून म्हळें, बरें, तशें जाल्यार गांवच्या निवास्यांक सुटका आसा म्हूण जालें. कशेंय जावं, आमी वसुलेगारांक कश्टांत घालिनाय, देखून तूं सरोवराक वच आनी गरी घाल. गरी एक संपडलेली पयली मासली धर, घे आनी तिचें तोंड उक्तें कर. तातूंत तुका 1 रुपया नाणें मेळटलें. तें काडन म्हजे आनी तुजे बाबतीचे वंतीक म्हूण तांकां दी. देवाचें उतर हें वाक्कण्णी तुका क्रिस्ता. भोवन आनी भणीनो, आयच्या वांजेलांत 2 संगती आसात, 2 विशय. आनी वयल्या बार पळयतना ते एकामेकाक कांय संबंध नातल्ले तशें दिसतात. खंयचे ते? एक, आयच्या वाचपाच्या सुरवेर जेजू ताच्या कश्टां, मरणां आनी पुनर्जिवंतपणा विशयंत उलयता. हिज प्रेडिक्शन ऑफ हिज पॅशन, डेथ एंड रेझरेक्शन. ताच्या उपरांत या वाचपाच्या अक्रेक एक आजाप आसा. कसलें आजाप तें? एका मास्तलेच्या तोंडांत रुपयाचें नाणें मेळचें. त्या देखून हांवें म्हळें, 2 गणितां एकामेकाक ताळ पडनात आसलीं. पूण आमी गुंडायेन नियाळ केलो जाल्यार ही दोनी गणितां सांगाता हाडटाना आमकां एक संदेश दितात. आमकां एक संदेश दितात. कसलें तें? भोवन आनी भणीनो, ह्या वाचपाच्या सुरवेक जेजू ताच्या कश्टां मरणा विशयंत आपणाच्या शिसांक तो सांगता. मनशा पुताक वेगीनच धरून लोकांच्या हातान दितले आनी ताका जिवेशी मारतले, पूण तिसऱ्या दिसा देव ताका जिवंत उठयतलो. हें जेजून दुसरे पोवटी सांगचें ताच्या मरणा विशयंत. हाका आमी इंग्लिशांत पॅशन प्रेडिक्शन म्हणटात. हें जेजून करचें दुसरे पोवटी जावन आसा. आनी हांगा हें आयकल्ले उपरांत मातेव म्हणटा की इतलें आयकून शिसांक भोव चड कंत जाली. भोव चड कंत जाली. कित्याक? ते एक्सपेक्ट करनासलो मेस्साया एका रितीचो,
प्रत्येक जावन राजकीय रितीचो रोमागरांक सलवून जुदेवांचे राज्य स्थापन करचे तसलो. पूण तसलो न्हय म्हणटना तांकां निजाकी बेजार जाता. आनी हें तोळ मात्र न्हय, आतांच्या कालारय सेम. कितें म्हळ्यार आमी देवाचें राज जोडचें वा सर्ग जोडचो वा पुनर्जिवनपण जोडचें, आमकां स्मूथ आसूंक जाय, फेर आसूंक जाय, सुलाभ आसूंक जाय, इजी आसूंक जाय अशें आमी चिंतचें आसा. कश्ट नश्ट नासतना सुलाभेन जोडचें तसलें जायचें म्हणून आमी चिंतचें आसा. पूण जेजू हांगासर एका दुसऱ्याच रितीच्या मिसावाक तांकां आपयते आसा. उडास दवरया मोगाळ भोवन निबडिनो. मोग केदाळय सॅक्रिफिसांत आटापता. सॅक्रिफिसा विणें मोग ना. ताचें रायपण न्हय मिलिटरी जैतांत आटापून आसा, बदलाक कुर्साच्या मरणमुखांत. पयलो विशय. आतां ह्या वाचपांत आनी एक विशेश घडीत घडता. कितें तें? देवळाची वंतीक वसूल करतले पेद्रू सरशी येवन म्हणटात की तुजो मेस्त्री देवळाचो वर्सा कायदो दिनावे. पेद्रू म्हणटा दिता. ह्या वेळार जेजू आनी एक गूंड शिकोवण तांकां दिता. पेद्रू ताका विचारता, संवसाराचे राय कोणा लागसो काप्पो वा सुंक वा टॅक्स वसूल करतात? आपले स्वंत पोरजे लागसो गी वा पोरगाव्या लागसो? पेद्रू म्हणटा पोरगाव्या लागसो. तेन्ना जेजू म्हणटा, तशें जाल्यार गांवच्या निवास्यांक सुटका आसा. द सन्स आर फ्री. आतां हाचो अर्थ कितें? देवाच्या राज्यांत आमी सक्कडी त्या रायाची भुरगीं. कोणाची? देवाची. देवळाक बांदचो तिरवो आसो पळया, तो देवाच्या घराक. पूण जेजू हांगासर देवाचो पूत आनी आमच्या बावतिजमा मुखांत्र आमी देवाची भुरगीं जाल्या, पूत आनी दुवो जाल्या. आनी रायाच्या भुरग्यांनी तांच्या बापाच्या घरा आसूंक तिरवो बांदचे म्हूण ना. ते हक्कान ते जिवंक शकतात. पूण आतां हांगा आनी एक ट्विस्ट आसा पळया. जेजू म्हणटा कोणाक? पेद्रूक, आमी वसुलेगरांक कश्टान घालिनाये, देखून तूं सरोवराक वच आनी गरी घाल. आनी घरी एक सांपडलेली पयली मासली धर, घे आनी तिचें तोंड उक्तें कर. तातूंत एक तुका रुपया नाणें मेळटलें. तें काडन म्हजे आनी तुजे बाबतीची वंती घे म्हूण तांकां दी. आनी एका उतरान जेजू कितें म्हणटा? आमी सक्कडी फ्री, स्वतंत्र. देवाची भुरगीं जाल्ले आमी सुंक बांदचे म्हूण ना. पूण आमी बांदूंक आसा कित्या खातीर? मोगा खातीर, गौरवा खातीर आनी मिसावा खातीर. आतां हांव हांगा सुंक म्हणटना हांव IT रिटर्न्सा विशयन वा टॅक्स बांदचे विशयन उलयते ना. आमी हांगा आत्मीक संगती विशयन उलयते आसा. खंडी जावन आमी गव्हर्मेंटाक टॅक्स बांदूंक आसा. तातूंत कांय दुसरें उलोवणें ना. त्या देखून क्रिस्तांव मेच्युरिटी म्हळ्यार कालें नॉट युजींग आवर फ्रीडम टू एवॉयड रिस्पॉन्सिबिलिटी बट टू सर्व इन लव. क्रिस्ती मेच्युरिटी म्हळ्यार आमची जबाबदारी तावन आमी सुकारी मारची न्हय. आमचे स्वतंत्र उपयोग करून आमच्या जबाबदारी तावन आमी सुकारी मारची न्हय, पूण मोगान सेवा करचे खातीर. टू सर्व इन लव. आतां आमचो
लोक आसा पळया, आमचो लोक म्हळ्यार आतांचो मॉडर्न जनरेशन म्हूण येत, हे फ्रीडम म्हणलें एक सूख रितीन समजून घेता. जायत्यांक स्वतंत्र म्हळ्यार म्हाका कितें बरें लागता तें हांव करतां, आय कॅन डू वॉट आय वॉन्ट. दुसऱ्यांनी कोणेंय कितेंय सांगचें म्हणून ना, माय लायफ माय चॉयस. पूण पवित्र पुस्तकांत स्वतंत्र म्हळ्यार म्हाका कितें जाय तें करचें न्ही, पूण जें कितें सारकें आसा तें करचें. फ्रीडम इज नॉट द पावर टू डू वॉट एवर यू लायक, बट द ग्रेस टू डू वॉट इज रायट. कितें बरें आसा तें करचें. आनी आमी देवाची भुरगीं म्हणटना, देवाचे पूत आनी धूव म्हणटना आमी पोरण्या त्या एका धर्मशास्त्रांतून स्वतंत्र आसा. म्हळ्यार बियांतावन वा हांवें हें केल्यार मात्र म्हाका देवाचें बेसांव मेळटा म्हणच्या तसल्या एका कीड चिंतपातावन. जेजू तें स्वतंत्र म्हळ्यार तें एक आपोवणें, तें एक लायसन्स न्ही. हेरां खातीर तुजें बरेंपण कितें आसा तें त्याग करूंक आसचें तसलें एक उदारमन. थोडीं दृश्टांतां हांव तुमचे मुखार दवरतां पळया. आतां तुमकां घरांत जोर म्युजीक घालीचें म्हणून मन जातलें, म्युजीक घालीचें म्हणून. पूण तुमच्या शेजारा एकलो भुरगो परिक्षेक शिकते आसा, तेन्ना कितें करता तूं? त्या विद्यार्थी वयल्या मोगान तुजो सावंड तूं उणो करताय. आतां ऑनलायनीर थोडे फावटी कितेंय जाय अशें हांव करता म्हूण बगूंक पुरो, वा मॅसेजीस आयिल्ल्यो पुरो मॅसेजीस हांव फॉरवर्ड करता म्हूण बगूंक पुरो. पूण फॉरवर्ड करतना वा पोस्ट करतना तूं इल्लें चिंताय, ही मॅसेज हेरांक बऱ्याक पडत गी, ही मॅसेज समुदाय बांदून हाडीत गी, ना तर हांव पोस्ट करिना. इगर्जेंत वाड्यांत तुका सेवा दिवंक कांय कंपल्शन आसचें ना, पूण तुज्या इगर्जेक तुज्या वाड्याक गरज आसा देखून तूं तें मोगान करताय. जेजूक सांगीत आसलें, हांव देवाचो पूत, सो म्हाका कायदो बांदचो वा तिरवो बांदचो कांय कायदो ना. पूण जेजू म्हणटा हेरांक कश्टार घालचें नाका, हेरांक पाड देख दिवची नाका. आतां ह्या मास्तले विशयंत आनी त्या मास्तलेच्या तोंडांत आसलेल्या नाण्या विशयंत पवित्र सभेचे दोतोर, तांकां आमी फादर्स ऑफ द चर्च म्हणटा, हातून एका रितीचो संकेत पळयतात, सिंबलिजम. कसलो सिंबल आसा तांचो, कसलो संकेत आसा? दर्यो म्हळ्यार संवसार, आनी हे नाणें म्हळ्यार, नाणें न्ही, मास्तली म्हळ्यार सुवार्थ म्हणल्या नेट्टा मुखांत्र दरलोलो ओत्मो. दर्यो म्हळ्यार संवसार आनी तातून मास्तली म्हळ्यार ओत्मो, सोल. आनी ह्या आत्म्याक कोणें धरलां? सुवार्थ प्रसार जाल्ले वरवीं ताका धरलां. आनी नाण्यांत केदाळे कितें आसता? रायाचें सील वा ताचें रुपणें आसता. सो आमच्या आत्म्यांत देवाचें रुपणें आसा. केन्ना सुवार्थ प्रसारा मुखांत्र आमी मनशांक धरता, आमी तांचें तें देवाचें रुपणें देखता आनी तांकां आमी पाटी देवाक दिता. तर मुगाळ भोव निबडिनो, तुजी आयडेंटिटी कितें पयलें जाण आसा. तूं देवाचो पूत, तूं ताच्या घराक सरवल्लोय. दुसरें, तुजें फ्रीडम बऱ्या रितीन जिये. हांवें करिजेत्त गी म्हूण विचारच्या बदलाक हांवें आनी किर्लें करयेत गी. दुसऱ्यांनी डांकोन पडचे बरी कारण जायनाका, म्हळ्यार दुसऱ्यांच्या
पातकाक कारण जायनाका. उतरांनी करण्यांनी ऑनलायन केदाळाय जेजूक रेप्रेझेंट करचे तसले विंचून आमची जावं. आज आमी आसिसीची सांक्लेर ही सोवडास आमी काडटा. तरणाटी चली जेजू विशयंत आयकता आनी सुवार्ता प्रसार जाल्ली गंभीर रितीन घेता, सिरियस जावन. 18 वर्सां प्रायर आपणाची ग्रेस्तकाय, आपणाचें रक्षण आनी आपणाचें कुटाम आनी आपणा खातीर कुटुंबान दवरलें प्लॅन्स सक्कड सांडटा आनी संपूर्ण दुबळेकायेंत आनी विश्वासपणांत जेजूचो पाटलाव करता. स्वतंत्र कितें म्हणून सारकें तिका कळीत आसलें. आपणाक कितें जाय तशें करचें न्ही, पूण देवाक मानता तसली जिणी जिवचीच स्वतंत्र म्हणून तिका कळीत आसलें. आयच्या वाचपान सांगलेले प्रमाणे केवल आपणाक मेळच्या प्रिविलेजेसाक चिटकोवन रावचें न्ही, बदलाक खालतेपणान सेवा दिवंक आसा म्हूण ती समजता. पेद्रू भाशेन देव आपणाच्या गरजांक पावता म्हूण ती समजता. आनी जेजूच्या पुनर्जिवंतपणा उपरांत कशें शिस बरवशान जियेलें तशें ती बरवशान जियेली. खंयचेच कश्ट नश्ट तिका फाटीं दवरूंक शकलें ना. तर क्लेराच्या आदर्शान, देवाच्या बेसावान आमी सदांच देवाची खरी भुरगीं जावन जियोंक जाय असो आदार ह्या वेळार मागया. सर्वेस्पराक हरसी ए जेरुसलेमा किर्तनाचो श्लोक आसा. खंडी जावन आमी देवाची रचना जाल्ल्यानी देवाक हरसूंक फावो. भक्तीपणान हें किर्तन आतां आमी मागया. श्लोक. सर्वेस्पराक हरसी ए जेरुसलेमा. सर्वेस्पराक हरसी ए जेरुसलेमा. सर्वेस्पराक हरसी ए जेरुसलेमा. तुज्या देवाक ना वाड ए सियोना. कित्याक ताणें तुज्या दरवटाचे आडंबे घट केल्यात आनी तुजे भितर जियेतल्या तुज्या भुरग्यांक आशिर्वादीत केल्यात. सर्वेस्पराक हरसी ए जेरुसलेमा. तुज्या शिमा भितर ताणें तुका दिल्या सवस्काय, उंची गोव तुका दिवन दादोशी केला. संवसाराचेर तो आपलो संदेश धरता, तुर्तां ताची शुभवार्ता प्रसार जाता. सर्वेस्पराक हरसी ए जेरुसलेमा. तो आपले उतर जाकोबाक कळीत करता, इस्रायलाक आपली विधी नियमां परगडता. दुसऱ्या खंयच्याय राष्ट्रांक ताणें अशें करूंक ना. आपल्या नियमाची रीत नीत तांकां उगडूंक ना. सर्वेस्पराक हरसी ए जेरुसलेमा. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. भोवन आनी भयणीनो, देवाचो आशिर्वाद मागून घेयात. सर पदवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. आज जे कोण जल्मदिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास काडटा. फादर रेजिनाल्ड सफारी खर्मिलीत, एल्डन लोबो नंदिनी लेआउट बेंगलोर तावन, ऑस्टिन डिसोजा वेले पार्ले मुंबय तावन जल्मदिवस संभ्रमच्या तुमकां हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाचे आशिर्वादां तुमचेर आमी मागता. सांगताच देवदीन अनिटा मर्लिन मिनेजस अंधेरी चकला मुंबय तावन, मॅग्दलिन कुटिन्ना शिरवा उडपी तावन देवदीन जाल्ल्या हांकां सर्वेस्पर देव सासनीक विशय फावो करनी म्हणून आमचें मागणें. तुमकां सुमेस्तांक एका पुरबायेचो दीस मागता. तशेंच एक नवो हप्तो फाल्यां परत मेळया. मोगसो.